प्लॅन हा पळय हे कितें आसा की आमी 75 डेज आमचो क्रॉस जाल्लेले आसा आनी जे फुडले जे पाऊल आसा अजून आमचे कोर टिमी कडेन आमी तशें डिस्कस करूंक ना. पण सेंटराक आमी पीएमओक आमी लेटर बरिल्ले आसा. खूब पयलीं आमी लेटर बरिल्ले आसा. एक म्हयन्याच्या वयर जातले आमी तेंचे लेटर बरोवन. आनी तेज्या नंतर अशें दिसून येयलें की गोवा स्टेटहूड डेक हेणी प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीन हेणी एक स्टेटमेंट बरें रिलीज केल्लें. त्या लेटरान आसलें एक पॅरात आसलो 3-4 लायनीचो की तेणी म्हटलेलें की एनवायरमेंट सांबाळून गोंयचो जो इतलो सुंदर एनवायरमेंट तो सांबाळून आमी गोंयची प्रगती करूंक जाय, डेव्हलपमेंट करूंक जाय. पण हांगासर ते नरेंद्र मोदीचे आयकता काय ना ते आमकां व्हेरी डावटफूल आसा. ज्या तरेन चल्लेलें आसा सरकार ते प्रायम मिनिस्टरचे आयकना कशें दिसता. सो आमकां खंय तरी आमकां फिजिकली सेंटराक वचोन प्रायम मिनिस्टराक मेळना जाल्यार एटलिस्ट खंय तरी त्या लोकांक दिल्ली वचोन खंय तरी लोकांक तांकां जाग दिवची पडटली की आमी गोंयच्या इतल्या गोंयसून दिल्ली पावलेले आसा आनी एक आमचो जो प्रोटेस्ट आसा तो जंतर मंतर थंयसून व्हरपाचो प्रयत्न करपाची म्हणजे एक विचार आसा आमचो. पण आमी अजून कोर्ट टिमीन तो अजून डिसिजन घेतलेलो आसा. सगळ्यांचे लोकांचे हय आसूंक जाय बिकॉज हो ट्रॅवल आसतलो तो मातसो लॉंग ट्रॅवल आसतलो आनी सगळ्यांची तितून होकार आसूंक जाय. तेज्या नंतरूच आमी डिसिजन घेतलें. म्हणून कितें सांगतलो तेंच्यांनी आमची खूब बरबादी केली. आमकां तेंच्यांनी लागीं सुद्दां घेतली ना. आमी इतक्या हें जाल्यार आमकां आमी आसा अर्द्या हेका थंय सुद्दां ते अशें इतके पयस तेंच्यांनी पाठयले आनी आमकां धांवून घातली आनी आमकां ते इचारता खंय वयता तुमी. आमकां जाय थंय वयता म्हणून सांगलें. हांवें एका पुलिसाक सांगलें आमकां जाय थंय वयता म्हणून सांगलें. मागीर तो वगीर ज्या मनशाच्या पोरी वस्ताकार पोरीन आमी आतां तशें तशें सगळ्यांक करचें पडटा म्हणून वगीर रावलो तो. आनी मागीर तुमचेर तो प्रसंग येयल्यार तुमी बी तेंच करचे आहाय अशें म्हणून आमकां मागीर तो वगीर रावलो. मागीर ताणें म्हाका कांय म्हणोंक ना. अशें आमची तो ते शीळ करता सरकार आमची करिना तो देवाची शीळ करता. आमचें कांयच करिना तो. करता तितकें करूं न्ही तेका आनी करता तें करूं. हें पळयलां तें पळयलां आमची अन्न धुली गेली. फाटल्यान गेटी फुडल्यान गेटी आमकां मदीं खंय वचपाचें आहा आमी कितें करपाचें. कशी फाटल्यान फुडल्यान गेटी घालता आमकां मदीं घालता. इतको पुलीस तांकां पुलीस आहा आमकां पुलीस बिलीस कोण ना. आमकां कोण ना. आमकां देव ना धर्म ना कोण ना. आमकां आतां राग येयला. काल 18 जून जालो पूण खरो लढाई आमची काल सुरू जाल्या. हांगा आमी 75 दीस पासून वाट पयली 74 दीस. पूण 75 दिसा काल आमी आझाद मैदानाचेर पावली. आसली आमी खंय आनी आझाद मैदान आसले एकी कडेन आमी आसली एकी कडेन. आमकां आमचो आवाज फुडें करपाक दिलो ना. आमकां बॅरिकेड घालून आडयले फुडें वचोंक दिलें ना आमकां. पूण आतां अशें ना की इतल्यान आमचो प्रोटेस्ट हो सोंपलेलो ना. आमची लढाई खरी म्हणटा ती आतां सुरूच जाल्या एक्चुअली. आनी आतां आमकां आनीक टफ वयतले ही लढाई लडपाक लागून. सो इतल्यान आमी हारची बी ना आनी लढाई आमची स्टॉप जावची बी ना. ही लढाई तर आमी जिखूनच दाखयतली. इतली स्ट्रॉंग सगळ्यांचो आसा पावर आमचो. नारी शक्ती कितें दाखोवन दितली आतां आमी कितें आतां कशें कितें म्हणून सांगू तुका. आतां हे सरकाराक तरी कळपाक जाय आसलें न्हू. आतां इतके दीस पळय आतां 76 डेज म्हटल्यार खो पावले. आमी सगळो काम धंदो भुरग्या बाळांक भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन बसता. आतां शाळा सुटली काय भुरगीं हांगासर येतलीं. भुरग्यांक सुद्दां ज्ञान आसा. भुरगीं म्हणटा कितें येदो व्हडलो हो आमचो दोंगर कापून येदे व्हडले म्हणटा प्रोजेक्ट पळय गांवांनी हाडटा पळय न्हू. आमची शाळा तरी उरतली गे काय म्हणटा ती भुरगीं. आमी शाळेन तरी कित्याक हें करपाचें. पयलीं म्हणटा आमी प्रोजेक्ट बंद करया म्हणटा तो येदो व्हडलो येता पळय आनी मागीर म्हणटा आमी शाळेन या. आतां पळय तुमकां हें आमचें सगळें हें आतां दोंगर म्हणटा पळय न्हू तें सगळें एनवायरमेंट तें सगळीं झाडां पेडां हेंच्यांनी मुळां सकट कापून उडयलां. आनी आतां हो तळशी जुनान कितें आसतालें कितकोसोच पावस पडटालो जुनान आनी आतां पावसूय ना आनी कांय ना. पयलीं आतां देवाक सुद्दां खंय तरी राग येयला. देवाक सुद्दां राग येयला म्हणून आतां हो पावस सुद्दां बघ पडना पळय. आतां पळय काल पयर आमकां 3 दीस जाल्यार उदक ना. आतां सकाळीं बारीक थेंब येताले. म्हाका त्या आदी टायम जालो सगळें ते भरून आयदनां भरून दवरता आमचो टायम जालो म्हाका येवपाक सुद्दां. पूण आमी सगळे हें करून आमी हांगासर येवन बसता. आनी जो पर्यंत आमकां पळय न्याय मेळना न्हू तो पर्यंत आमी हांगासरल्यान हालचे ना. आमी हांगाच बसून रावतलीं. आमकां पंचायत म्हळ्यार पंचायत सतयता. सगळे आमी डिपार्टमेंटांनी वयता. सगळे जाण आमकां खंय ते हें करिना. पूण आमी कितेंय तरी जाली न्हू आमकां हो न्याय हो मेळटलोच आनी सरकाराक हो दिवचोच पडटलो.
आमी जेन्ना आझाद मैदानाचेर वचपाक गेले आमकां सोडूंक ना, आमकां थंय आडोवन धरले, आमी गार्डनान बसले. मागीर आमी जसो सीएमाचो प्रोग्राम सोंपलो तशें आमी एक गार्डन हांगा आझाद मैदानाचेर वचून एक आमी पांया पडटली म्हण आसली आनी वचपाक भायर सरली. जेन्ना आमी स्लोगन दिलें तेन्ना पुलीस येयले आनी भरपूर बॅरिकेड्स घातले, रोड ब्लॉक केलो आनी आमकां सोडूंक ना म्हणून आमी सांगलें तांकां आमी आमचें जें कितें आसा तुजो सीएम गेलो, सीएमाचो प्रोग्राम सोंपलो, आतां आमी वचून जस्ट थंय पांया पडटा आनी येता अशें म्हटलें सुद्दां पुलिसान आमकां अलाउड करूंक ना. तेन्ना आमी जेन्ना थंय बॅरिकेड्स काडपाक गेली तेन्ना पुलिसांनी उखल्लो बॅरिकेड आनी परत आपटलो. तेन्ना आमची एक आसा ती आमच्या एकटेचो पांयाच्या आखाण्याचेर तो बॅरिकेड्स आसता तेजे हें पडलें आनी जे सामको आखाणो आसा तो बड पांयाचेर चिड्डाले सारके. मागीर तेंच्यांनी कितेंच कॅर घेवंक ना, तिचे खूब रगत येवंक लागले, चप्पल सगळे भिजले रगतान. तशीच ती बसली, तितलो टायम काडलो. जेन्ना मागीर आमकां पुलीस स्टेशनार ओल्ड गोवा येयले तेन्ना आमी तेका पळयलें जाल्यार तिचो बोट सामकें चिराडलेलें आसलें. मागीर मनीशा आमचे असले, मनीशा मुसगांवकर, तेणी मागीर तिका हेल्थान येयले आनी थंय मागीर तिका ते ड्रेसींग केलें आनी डॉक्टरान सांगलें ते बोटाचें नाकूड जें आहा तें फूल कट करून काडचें पडटलें नाकूड. इतलें तें चिड्डून सामकें हें जालें तिचें. ते आतां तिका काल हेल्थान येयलें, आयज तिका ड्रेसींगाक गेला सो आयज येवंक शकूंक ना ते हांगासर ड्रेसींग करपाक. 4 दीस तिका ड्रेसींग कर म्हटलां. काल आमच्या बायलांनी सगळ्यांनी एक असो पराक्रम केला की गोंयच्या सगळ्या बायलांचो भंय तेंच्यांनी दूर केलो, नवी क्रांती केली. आणि कालचे क्रांतीन आता सगळीच गोंयची बायलां भायर सरतली. आणि काल खरो म्हणजे क्रांती दिन. लोहिया जेन्ना गोंयान येयल्लो तेन्ना लोहिया कित्याक येयल्लो तर पोर्तुगीजांक जे भिवन लोक घरान रावताले तांकां भायर काडपा खातीर येयल्लो. त्याच प्रमाणे काल जी आमची कारापुरची जी बायलां असली तेंच्यांनी पणजे वचोन आपल्याक जेल बरो आंदोलन करून सगळ्या गोंयच्या बायलांक एक डॅरिंग दिलां. जे लोक म्हणटाले भिवपाची गरज ना म्हणून, तांकां आतां भिवपाची गरज आसा हे फुडें. हे कालच्या इव्हेंटान दाखोवन दिलें. तशेंच गव्हर्मेंटान जो आमचेर अत्याचार केलो आनी जो पळय ओपोजिशनान आमकां सपोर्ट करून जे आमचे सगळे निभोवन गेले त्या बद्दल ओपोजिशनाचे आमी खूब हे करता, आभार आसा. आज जी ही बायलां तयार जाली ताका मेन जबाबदार आनी मेन कारणीभूत म्हणजे आमचे स्वप्नेश सर, तशेंच डॉक्टर स्वप्नील आनी तसोच अभिषेक प्रभुदेसाय हेंच्यांनी जी तेंचे कडेन जे तांकां पळय डॅरिंग दिला न्हू, खरी क्रांती घडोवन हाडल्या तेंच्या भितर. आनी ही क्रांती आतां गोंयान वयतली आनी खरोखर 18 जून हो क्रांती दिन म्हणून आसा न्हू, तो आयच्यान गोंयान स्टार्ट जातलो आनी नवी क्रांती तयार जातली. आमकां हांगासर 76 डेज जाले. आयज आमकां हांगासर 76 डेज जाले. आनी तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतलें की आमच्या गांवान हो येदो व्हडलो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर हो जमनीचेर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट येता. हो सगळ्यांक हो आतां सगळ्यांक म्हणजे सगळ्यांकूच खबर आसा हो. आनी काल आमचो 75th डे आसलो आनी काल आमचो क्रांती दिन आसलो काल. म्हणून आमी आझाद मैदानाचेर गेल्ली. आनी त्यो म्हणल्यार कितें सगळीं जाणां बायलां न्हू सकाळी आपलें सगळें जेवण ते करून जेवण घेवन ती आझाद मैदानाचेर बेग्यान पावली. 8 पयलीं आझाद मैदानाचेर पावली. पूण असो पळय जेणे पुलिसांनी तिंकां सतयला पळय आमकां सगळ्यांक प्रत्येका कडेन एका हितूनी तेंच्यांनी पुलीस दवरले आनी आमकां आझाद मैदानाचेर एंट्री करूंक दिवना. म्हाका इतकें सांगपाचें आसा की हो आझाद मैदानाचेर वयपाक पास जाय. सामान्य लोकांक गोंयच्या लोकांक आझाद मैदानाचेर वयपाक पास जाय. आतां तेंच्यांनी आमकां पास विचारले थंय पुलिसांनी, तुमचे कडेन पास आसा काय म्हणून. आनी ते कितें तेंच्यांनी आनी आमकां काल तेंच्यांनी अशें तेंच्यांनी सतयला पळय न्हू. वयल्यान पुलीस हे हाडून तेंच्यांनी आमकां पुलिशेन सुद्दां व्हेले काल तेंच्यांनी. एज अ सरपंच तूं आतां कशें पळयता पंचायत लेवल सपोर्ट? एज अ सरपंच म्हणून पळय हो आमचो गांवांक लोकांनी म्हाका निवडून दिला ह्या गांवा खातीर कितें तरी आमी करपाक जाय म्हणून. गांवाची अशी सत्यानाश वाट लावपाची आमी न्हू, पंचांनी न्हू. जाता जाल्यार आपल्या कडेन गांवा खातीर काम करूंक जाय, गांवाक हो सपोर्ट करूंकूच जाय. म्हणून हांव म्हाजें कितें आसा की हो आमचो गांव आसा पळय न्हू, हांव गांवा खातीर हांव कितेंय करतलें. आमी सगळीं जाणां इतके दीस आतां आमी सगळीं जाणां बायलां बसता. पूण एक दीस एक सरपंच न्हू जावं एक कोणूच येवन हांगासर पळोवना तेंच्यांनी आमकां. चालू हेवटेच्यान येता वयता ती पंचायतीन पूण तेंच्यांनी आजून हांगासर येवन तेंच्यांनी विचारपूस सुद्दां करूं ना. आपूण आसा म्हणटा ती, आपूण गांवा वांगडा आसा म्हणटा
पूण बेश्टे नांवाक आसा म्हणटा जाल्यार कितें तरी तांकां मनाक तरी ह्या बायलांचे चुरचुरे जावं कितें तरी आसलें न्हू जाल्यार ती येवन हांगासर पळयतली आसली. हांगा बसपाक सुद्दां चड जाल्यार येवन विचारतली आसली न्हू. तुमी आतां एवढेन क्रॉस जाता पळय येवन तरी विचारतली आसली तेंच्यांनी काय ते करूं ना. सरकार नारी शक्ती म्हणटा आणि नारी शक्ती कशी रस्त्यार बदली हे सरकाराक काल दिसूंक नाका, दिसलें हांव नको. पूण हांवें सुद्दां सरकाराक उलो मारलो जेन्ना तुमी नारी शक्तीचे नारे लायता न्हू त्यो काल नारी शक्ती सगळे आमी तुज्योच नारी तुमचीच कार्यकर्ती वचून काल रस्त्यार बसलीत. आमी आझाद मैदानार सकाळी गेल्ली कित्याक आमचो प्रोटेस्ट घेवन गेल्ली, प्लस आमी केन्ना ते आझाद मैदानार अशे प्रोग्राम पळोवंक नासलो म्हणून आमी गेल्ली. त्या निमतान आमी भायर रावना. पूण आमकां दुर्दैव गोंयकारांचे म्हणपाचे काल सकाळी हे पुलीस तुमी ड्युटी करा तुमची, पूण आमी एक तुमचे भयणी सारकी आवय सारकी जाणटी लोक गेल्ली. पूण जेन्ना आमी 8 थंय पणजे पावले आझाद मैदानाक तेन्नाच्यान आमकां पुलिसांनी जे हॅरेसमेंट करपाक स्टार्ट केले. आमकां एका जाग्यार पांय टिकोवन 5 मिनटां तेंच्यांनी आमकां रावोंक दिवंक ना. फाटीक लागून आमचे हांगा चल थंय चल लास्ट आमकां हायवेक भायर धाडली तेंच्यांनी. आणि मागीर निमाणे आमी तशी सरोन येवन ते गार्डनान बसल्या. सो आता फुडें कितें जातलें? फुडें आतां कितें जातलें म्हणून सांगपाचें. आमी जो पर्यंत ह्यो लोदा स्क्रॅप जाला आमी काय ओगी रावची ना, आमी सोडची ना. आमी तुका जे आमी काल टीसीपीन गेली तेन्ना आमकां कितेंच न्याय ना. तेंची मिटींग तेंच्यांनी 3 म्हटली. सोमारा आमी टीसीपी ऑफिसान गेली, पयलीं आमी शुक्रारा गेली, मागीर सोमारा गेली. आमी सोमारा 8-9 थंय पावली. तेंच्यांनी म्हटलें 3 मिटींग, मागीर तेंच्यांनी म्हटलें 4 4:30 8 पर्यंत आमी 7:45 पर्यंत पणजे टीसीपी ऑफिसाच्या भायर बसली. देव बरें करूं कोणी तरी आमकां दनपारच्या जेवणाची आमची अरेंजमेंट केली. तेका देवान बरें आयुश्य आरोग्य दिवं म्हणटा तेजो धंदो जसो कसो आसा तो बरे भशेन चलोवचो. तेणें आमची जेवणाची अरेंजमेंट थंय केली आनी आमी दीस पर्यंत रावली. 7:30 जेन्ना तेंच्यांनी मिटींग जाली तेन्ना आमकां कितें रिजल्ट आहा तो 0 येयलो. थंयच्यान आमी तशीच घरा येयली. आमकां इलेक्शनाच्या टायमार आमी वोटींग करता कशी वोट हो म्हाजो रायट म्हणटा आनी आमी वोटींग करता आनी ह्या सरकाराक निवडून हाडून खुर्चेर बसयता आनी हो सरकार हाडून आमकां रस्त्यार बसयता. आयज हे आमचे दुर्दैव कार्यकर्त्यांचे. आमी जेंकां वोटींग मारून हाडटा आनी जी खुर्ची दिता न्हू आनी ते आमकां हाडून अशे लोदा सारके प्रोजेक्ट हे गांवांनी हाडून सोडटा आनी आमकां हाडून रस्त्यार बसयता. जे गोंयकारांक नाका ते आपणाक नाका म्हणटा सरकार, जाल्यार आमकां हो लोदा नाका जसो तुकाय नाका जावंक जावो. आयज आमचो 76th डे म्हणल्यार 76वो दीस कारापूरचो प्रोटेस्टाचो. आयज 19 जून 2026 आनी काल खबर आसलें तुमकां कितें आसलें ते काल आसले 18 जून. हो काल गोवा रिव्होल्युशनरी डे आसलो, क्रांतिकारी डे आसलो. आनी त्या दिसा आमी पणजे आझाद मैदानाचेर आमचे एक ट्रिब्यूट पे करपाक गेल्लेले, आमी दिवपाक गेल्लेले आमचे जे आझाद मैदानाचे क्रांतिकारी ज्यांच्यांनी आमच्या गोव्या खातीर पोर्तुगेजां विरुद्ध अन्याय केल्लो तेज्या विरुद्ध ते लढलेले. तेज्या खातीर आमी एक ट्रिब्यूट पे करपाक वयताले, पण सरकारान आमकां थंयसर वयपाक दिवंक ना. आनी दुसरी गजाल आसली की आमी थंयसर पिसफुली आउटसायड द कंपाउंड रावपाचें आसलेले ऑन फुटपाथ आनी प्रोग्राम अटेंड करपाचे आसले. बिकॉज हो सरकारचो भितरलो प्रोग्राम आसलो. सो आमी अटेंड करतले आसले पण आमी पिसफुली करपाचे आसलेले अटेंड. पण सरकारान आमचे मानून घेवंक ना आनी आपली जी मनमानी आसली ती तेंच्यांनी आपूण केली आनी सगळ्या लोकांक त्रास केले. थोडे एक आमच्या आवयक तेंच्यांनी थोड्याक इंजुरी बीन जाल्लेली आसा. सो तेंचे कंडिशन पळोवंक जाता कशें कितें आसा ते. सो हेज्या नंतर तेंच्यांनी आमकां डिटेन करून ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर सांज 4-4:30 पर्यंत आमकां थंयसरूच दवरलेले तेंच्यांनी. खुबशे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट आनी एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट, पॉलिटिकल लिडर हेंच्यांनी आमकां जो सपोर्ट केलो, तशेंच पत्रकारांनी जितल्यांनी आमकां सपोर्ट केलो तेंचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद करता. आनी परत गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां की ही लढाई जी आसा ही चालूच आसा आनी जो पर्यंत ही आमी जिखना तो पर्यंत ही लढाई चालूच उरतली. तशेंच दुसरी गजाल हांव सांगपाक सोदतां की थोडे आमकां अशे विलेजर्स गोंयचे लोक मेळ्ळे जे म्हणटा की तेंच्या गांवांनूय पण प्रॉब्लेम आसा पण थंयसर लोक उठाना. तांकां सांगपाक सोदता की ते लोक उठाना पण तुमी जे 4-5 जाण जे जागे जाल्लेले आसा ते सगळे जाण आमच्या बरोबर येवन जॉईन जा. आमी एकत्र येवन एक युनिट एक करून आमी सगळे जाण तेजेर लढो दिवया. आमी काल आझाद मैदानाचेर वचपाची आसली आनी आमी काल सकाळी पणजे गेली पूण आमकां आझाद मैदानाचेर वचोंक दिवंक ना. तेज्या पयलींच आमकां अर्द्या रस्त्यार आडोवन दिली पुलिसांनी
आणि आमी दोगा जाणां पुलिसांनी आमकां विचारले तुमी खंय वयता काय म्हणून. आमी तांकां सांगलें आमकां प्रोग्राम अटेंड करूंक जाय, आमी प्रोग्रामाक येयल्या म्हणून. तशें तेंच्यांनी आमकां फुडें धाडली, प्रोग्रामाक येयल्या जाल्यार प्रोग्रामाक चला म्हणून. आनी आमी जेन्ना दारार पावली तेन्ना ते पुलीस आमकां तुमकां इन्विटेशन दिलां काय करपाक लागले. आमी म्हटलें आमकां खबर ना हांगा इन्विटेशन दिता म्हणून, आमी क्रांती दीन न्हू आयज म्हणून प्रोग्रामाक येयल्ली म्हटलें प्रोग्राम पळोवपाक. तर तुमी प्रोटेस्टाची मनशां म्हणपाक लागले आमकां आनी आमच्या आंगार येयले पुलीस आनी आमकां थंयच्यान धांवडोन घातले. तुमी प्रोटेस्टाची तुमकां हांगा अलावड ना म्हणपाक लागले. म्हणलें प्रोग्राम पळोवपाक सगळ्यांक क्रांती दीन न्हू, प्रोग्राम सगळ्यांक आझाद मैदान हे सगळ्यांक आझादूच आसा न्हू, कोणूय येवंक शकता न्हू थंयसर प्रोग्रामाक. अशें आमी तेंचे कडेन आर्ग्युमेंट केले. तरी ते पुलीस आमकां आयकना जाले आनी आमकां सामकें धांवडोन हांगासर दिसपाची ना म्हणून सांगलें. आनी तुमी खंय गार्डनान बी वचून बसा म्हणपाक लागले. हांगा येयले आनी आमी गार्डनान वचून बसली. आनी मागीर तेंचो जेन्ना प्रोग्राम सोंपलो पळय तेन्ना आमी गेली थंयसर. तेन्ना आमकां तेंच्यांनी भितन घेतली ना, रोड ब्लॉक केलो आनी भरपूर आडयली आमकां भितन वचपाक दिली ना, ती दिलीच ना. दुखली जाली. पुलिसूय आमकां हें करपाक लागले, वाट दिना जाल्यार आमी भितन वचपाक सोदपाक लागली. पूण ते आमकां कशेंच हें करिना जाले. एकट्याचे बायलेचे आमच्या पांयांक लागले, आमच्या बरोबर आसली तिच्या पांयार ते तेंचे बॅरिकेड पडले आनी तेजे रक्ताचे व्हाळ येयले थंयसर, नाक्षी येयली. आनी मागीर इतलें सगळें जालें. आमी थंयसर बसली. मागीर पुलिसांनी गाडी हाडली आपली. आमी थंयसर नारे बी दिले आमचे आनी पुलिसांनी आमची गाडी हाडली आनी आमकां कितें बेश्टीत भितन भरली आनी घेवन गेले. आमकां कितेंच सांगूंक ना आमचेर कितें जालें, कितें आमी कितेंच करूंक ना. म्हणजे अशें आमचे कडेन कितें अस्त्र शस्त्र नासलें, आमी कितें मारामारी करूंक वचोंक नासली. आमी आमचो प्रोटेस्ट हे करतली आसली शांतपणान आनी येतली आसली. आमचे कितें नारे आसा ते म्हणटली आसली आनी आमी आमचो प्रोटेस्ट थंय करून येतली आसली आझाद मैदानाचेर. पूण ह्या पुलिसांनी आमकां आडयले, वचोंक दिवंक ना. आनी पुलिसांची गाडी हाडली. पुलिसांच्या गाडयेन आमकां भरले. आमकां कितेंच तेंचे कडेन ऑर्डर आसा व्हरपाची कितें आसा, खंयचे पुलीस ते सुद्दां खबर ना. ते गोंयचे पुलीस काय भायले पुलीस ते खबर ना. अशें कोणाक उखलून गाडयेन भरून घेवन वचोंक शकता पुलीस. आनी आमकां भोंवडोन व्हरोन हेतून भोंवडोन हाडून परत व्हरोन ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर बसयली. आनी आमचो सर तुमी आतां पयलाच आसतलो, तो दोतोर सर आसा पळय, तो कितलो शांत आसा. तो कितें उलोवपाक सुद्दां एकदम सामको थंड पद्दतीन सगळें अटेंड करता. पूण ताका तेंच्यांनी उखलून येयलो. ही खंयची जबरदस्ती? उखलपाची गरजूच ना, हात लावपाची गरजूच ना न्हू. ताका उखलून तेंच्यांनी गाडयेन घातलो. अशें कशें करूंक शकता हे पुलीस? आमी कितें थंयसर क्रांती मारामारी करूंक ना, कितें तेंच्या सारकें हें करूंक ना. आमचे कडेन कितेंच नासलें. आमी फक्त थंयसर प्रोटेस्टाक आतां बसले तशी थंय बसपाक गेल्ली. ही एका दुखली उखली हे कित्याक करूंक जाय आसलें? आझाद मैदान आमचें न्हू, आमकां हक्क ना आझाद मैदानार वचपाक? आमचो हक्क न्हू तो आझाद मैदानार वचून बसपाचो. आझाद मैदानार वचपाचें त्या दीस क्रांतीचो आसलो आनी सगळ्यांक हक्क हा थंयसर वचपाक. फ्युचर केस ऑफ एक्शन असो कितें आजून डिटेल आमी प्लॅन करूंक ना. पण जे आमकां फॉलोअप जे करूंक जाय तितून एक एनवायरमेंट डिपार्टमेंट कितलो टायम न्हिदता ते पळोवंक जाय. तेंच्यांनी आजून आमकां तेंचे रिपोर्ट जावं तेंचो स्टॉप वर्क ऑर्डर तेंचे कडसून आमी जे एक्सपेक्ट करता ते कांय कवर करिना. म्हणजे ते अजून अपडेट करपाक रेडी ना. कित्याक करपाक रेडी ना ते आमकां पळोवंक जाय की कितलो टायम ते न्हिदून रावता. आमचे दुसरी गजाल TCP न्हू आमी तांकां सगळें इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा. ते खंय स्टॉप वर्कर काडटा काय पळोवंक जाय. बिकॉज ते एक TCP मिनिस्टराच्या अंडरूच आसा कळ्ळें. सो ते तेंचे कडेन हिम्मत आसा ते काम करपाचें जाल्यार कळटलें आमकां. तिसरी गजाल, आयज मामलेदाराच्या डेप्युटी कलेक्टरान आयज इवनिंग 3:30 मिटींग आसा. ते ट्रेडिशनल पाथाचेर आमी कंप्लेंट केल्लेली. सो ती एक मिटींग जातली. ती पळोवंक जाय की त्या मिटिंगेन कितें डिसिजन जाता तें. आनी चवथी गजाल म्हटल्यार जे इल्लिगल कंपाउंड वॉल आसा जेचो अशें टायम पिरियड गेल्लो आसा फ्रॉम नोईंग टू द हे आसता 30 डेजचो टायम पिरियड दिल्लो आसता पंचायत राज एक्टा प्रमाणे. तो 30 डेज लॅप्स जाल्लो आसा. त्या प्रमाणे ते डिमोलिशन जावंक आसलें. पण पंचायतीन खंय तरी डिले करून तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्लेली आसा आनी ती शोकस नोटीस डिले जाल्लेली आसा. आनी तरी पण आयज एक्चुअली शोकस नोटीस तेंच्यांनी 4 जुनाक इश्यू केल्लेली तांकां फॉर इल्लिगल कंपाउंड वॉल. ती आज 19 तारीख आज लास्ट डे जाता. फाल्यां तेंच्यांनी कितें दवरला, फाल्यां तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा कंपाउंड वॉलाचें. इल्लिगल हरशी कंपाउंड वॉल आसा हो तांकां डिमोलिश करपाचो पूर्ण अधिकार आसा.
बिकॉज तेंचे कडेन कांय परमिशन घेतलें ना. सो फाल्यां तेंच्यांनी कसलें इन्स्पेक्शन ऑन वॉट बेजीस इन्स्पेक्शन दवरता कांय समजना. बिकॉज हेज्या पयलीं पंचायतीन खुबशे इन्स्पेक्शन केल्लेले आसा त्या वाटेनचो थंयसर कंपाऊंड वा भितर फूल प्रोजेक्टाचो. परत तांकां इन्स्पेक्शन कित्याक लागून करूंक जाय हो एक मोठो प्रश्न आसा. सो ह्यो ज्यो घडामोडी आसा ह्यो फुडल्या एका 4-5 दिसान जावपाच्यो आसा. ओके